मंडळाचे आदरणीय आमदार श्री जीत भाई, आमच्या पुणे गावचे प्रथम नागरिक सरपंच सौभाग्यवती नाईक, उपसरपंच, इतर पंच सदस्य, माजी सरपंच श्री सुहास नाईक स्वागत करता। आमचे आमदार निवडून येल्यानंतर आमदारांनी काही कामांची सुरुवात केली आणि आज आमका उमेद जाता की मांद्रे मतदारसंघाची खूपशी कामा आता सध्या पूर्णत्वा घेता। हालीच केरी गावान एका लायटीच्या ट्रान्सफॉर्मराचे भयन उद्घाटन केले, तसेच सबंद मतदारसंघान लायटीच्या अंडरग्राउंड केबलिंगाचे जे काम धडाक्यान सुरू आसा ते रोकडेच पूर्ण जावपाचे आसा आणि आमका खात्री आसा की आता ते पावसा पयली हे काम पूर्ण जातले। अशी जायती कामा पूर्णत्वाक पावल्ली आसात। आयज हो जो रस्तो आसा गांवकर वाडा टू कामुर्ली फेरीबोट पर्यंतचो हे रस्तो दुरुस्त करचो आणि रस्त्याचेर हॉड मिक्सिंग करचे अशे तुये ग्रामस्थांची आणि इतर नागरिकांची जे रोज ह्या रस्त्यावेल्यान ये जा करतात त्यांची मागणी असली हा रस्तो दुरुस्त करपाची। आज बरो सुसुळीत रस्तो, स्मूथ रस्तो तयार झाला आसा, पूर्ण झाला आसा आणि ह्या हो जरी रस्तो जुनो असलो तरी सुद्धा ह्या रस्त्याचे हो रस्तो एका बाजून खचलेलो आणि खूप डेंजर असलो, तसेच रस्त्याचे खूप खड्डे पडलेले, म्हणून हो महत्वाचा रस्तो आज बरे तरेन झाला असा आणि आज फीत कापून उद्घाटन करपाक आमचे आमदार हंगा उपस्थित असतात। आमदार साहेबांचे आम्ही सगळे जण टाळे वाजून स्वागत करूया। खूप तेज झालं, हो रस्तो असो बरो नसतो, खूप लोकांनी जितले पर्यंत हायन सरपंचाची भेटी हँडल केली तितले पर्यंत म्हाका खूप लोकांनी येऊन सांगले की हो रस्तो सारखो करा, रस्तो सारखो करा। ग्रामसभेकूय खूप म्हाका विषय येयले रोडाचे, तेन्ना हांव जीत भाई कडेन वचून परत परत फॉलो अप करून आनी जीत भाईन हें करून हाडलें आनी हांव ह्या खातीर जीत भाई थँक्यू म्हणटा। ह्या रस्त्याक लागून मागणी आसलेली, रस्तो सारखोच पिड्ड्यार जाल्लो आनी गेली कितलीशीच वर्सां आमी सरकाराच्या फाटीक लागून हे तयार कर बी म्हणून सांगितले, म्हणल्यार हेचेर वारंवार दुर्लक्ष जाल्लो, पूण आता एक खोशी दिसता की जीत भाई हेणी पुढाकार घेवन आमच्या सरपंचानूय पुढाकार घेवन ह्यो जाता तितले बेगीन ह्यो कन्स्ट्रक्ट करून रेडी करून दवरला आनी आता ह्यो लोकांक बरो वेवस्थीत करून दवरला, त्या बद्दल हांव खरेंच मनांसून जीत भाईचे खरेंच आभार मानतां। आनी हांगासर तुये फेरी रोड हो कितलीशी वर्सां जाल्लो सारकी वायट परिस्थिती आले, प्रत्येक बारीक बारीक लोकांची एकूच कंप्लेन आली आमकां येता वयता हांगासर त्रास जाता म्हणून, गाडी टू व्हिलर चलोवपाक जायना म्हणून, सो तेका लागून सरकारा कडल्यान पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान कंटिन्युअस फॉलोअप एक भुरगो फाटल्यान दवरून हे आयज आमी सक्सेसफुली हे टेंडर हाडू शकले आनी टोटल हे एस्टिमेट आहा तो 17,95,000 आहा आनी उल्हास नायकाक ह्यो सुहास नायकाक ह्यो मेळलो आहा आनी ऑलमोस्ट रोड सगळो कंप्लीट केल्लो आहा तेणी, आतां थोडोसो उरला तो परत एकदां सगळ्यांक आख्या गांवकारांक जे त्यांची मागणी असली जो हो रोड कंप्लीट करपाचो तो आम्ही सक्सेसफुली आयज कंप्लीट केला। जे मांद्रे अंडर केबलिंग जे जाता चालू आहा ऑलमोस्ट कंप्लीट झाला, जे पहिली म्हटल्यार पॉवर सप्लायचो मांद्रे मतदारसंघात इतको व्हडलो प्रॉब्लम आसलो इतली वर्सां तो आमी ह्या बजेटाक आमी हाडलो आणि तो प्रोजेक्ट सक्सेसफुली ऑलमोस्ट 75% कंप्लीट झाला, सबस्टेशन मार्च एप्रील मेरेनूय कंप्लीट जातलो आणि जे काम अंडर केबलिंग करता असताना रस्ते सगळे खणले गेले, कित्याक ना जाल्यार रस्ते जर खणना जाल्यार अंडर केबलिंग ती जाऊ शकना, तेका लागून खुबसो थोडो त्रास सोसो पडलो सगळे आमच्या मांद्रे मतदारसंघाच्या स्थानिकांक, पण ते करता असताना आम्ही जाता तितलो प्रयत्न केला पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाक घेऊन आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक घेऊन की लोकांक चढ त्रास ना जावचो म्हणून, तेका लागून जो रस्ते खणल्यात ते रस्ते खणल्यात ते आम्ही ऑलरेडी फायल टेक्निकल सँक्शन जाल्ले आहा, टोटल अख्ख्या मतदारसंघाचे 60 कोटीचे हॉड मिक्सिंगचे काम आम्ही घेतलेले आहात, पण हॉड मिक्सिंग हे पावसा पहिली जाऊ शकना, जर केले जाल्यार ते पावसा पहिली केले जाल्यार ते पिड्ड्यार जातले, तेका लागून आमी दुसरी एक फायल केल्या 7 कोटीची जी एंटायर कॉन्स्टिट्युशन 35 किलोमीटर बरोबर 35 किलोमीटर लेंथाची 7 कोटीचं टेंडर आम्ही ऑलरेडी फायल मूव्ह केली आहा, ऑलरेडी टेक्निकल सँक्शन जाल्ले आहा,
सो पावसा पयली आमी प्रयत्न करता की ते सोलिंग आनी डामार घालप हे पावसा पयली आमी कंप्लीट करूंक सोदतात. तशेंच ऑनरेबल आमच्या पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान पर्सनली सांगला की एंड ऑफ दीस मंथ डेट दिता म्हणून आपणाक पर्सनली आख्या मतदारसंघात खंय रस्ते पिड्ड्यार जाल्यात थंय भोंवडोन दाखय. कित्याक फायल जी आहा प्रायोरिटी बेजीस जी सोलिंग आनी डामार घालप हे आमी पावसा पयली खंयच्या खंयच्या एरियांनी प्रायोरिटीचे घेवंक जाय तो पर्सनली आपूण येवन इन्स्पेक्शन करून घेतला.